नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पांवड्यार खातीरचें मतदान आयज शांतीकायेन आनी सुरळीतपणान जालें. सांजेच्या 5 वरां मेरेन वट्ट 60% मतदान जाल्ल्याची खबर मेळ्ळ्या. 10 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर ह्या पांवड्यार 93 लोकसभा सुवातीं खातीर हें मतदान जालें. तिसऱ्या पांवड्यावेलें मतदान जाल्ल्यान आतां मेरेन 543 लोकसभा सुवातींतल्या वट्ट 284 सुवातीं खातीर मतदान जालां. जाल्यार 259 सुवाती खातीरचें 4 पांवड्यावेलें मतदान आनीक उरलां. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पांवड्यार आयज गोंयांत 5 वरां मेरेन 72.52% इतलें मतदान जालें. उत्तर गोंयांत 73.51% जाल्यार दक्षिण गोंयांत 71.55% मतदान जालें. कांय किरकोळ घडणुको सोडल्यार गोंयांत शांतीकायेन मतदान जालें. गुजरातांतल्या 25 सुवातीं खातीर, कर्नाटकांतल्या 14 सुवातीं खातीर, महाराष्ट्रांतल्या 11 सुवातीं खातीर, उत्तर प्रदेशांतल्या 10 सुवातीं खातीर, मध्य प्रदेशांतल्या 9 सुवातींक, छत्तीसगडांतल्या 7 सुवातींक, बिहारांतल्या 5 सुवातींक, आसाम आनी अस्तंत बंगालांतल्या दरेकी 4 आनी गोंय आनी केंद्रशासीत प्रदेश दादरा आनी नगर हवेली आनी दमन आनी दीवांतल्या दरेकी 2 सुवातीं खातीर आयज मतदान आशिल्लें. चडशा मतदान केंद्रांचेर सकाळीं 7 वरांचेर मतदान सुरू जाल्लें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तिसऱ्या पांवड्यार अहमदाबाद, गुजरातांतल्या निशान विद्यालयांत मतदान केंद्रार लोकसभा वेंचणुके खातीर मतदान केलें. सगळ्या नागरिकांनी आनी लोकांनी व्हडा प्रमाणांत भायर सरून मतदान करचें आनी लोकशायेच्या ह्या महोत्सवांत व्हडा उर्बेन आनी उमेदीन वांटो घेवचो अशें सांगून मतदान करपाचें आवाहन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकांक केल्लें. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमण्या पांवड्यावेल्या मतदाना खातीर वेंचणूक आयोगान अधिसुचोवणी जारी केले उपरांत अर्ज भरप सुरू जालां. 7 राज्यांतल्या 57 लोकसभा सुवातीं खातीर आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर ह्या पांवड्यार मतदान जातलें. उत्तर प्रदेश आनी पंजाबांत दरेकी 13 सुवातीं खातीर, पश्चिम बंगालांत 9 सुवातीं खातीर, बिहारांत 8 सुवातीं खातीर, ओडिशांत 6 सुवातीं खातीर, हिमाचल प्रदेशांत 4, झारखंडांत 3, चंदीगडांत 1 सुवाती खातीर 7व्या आनी निमण्या पांवड्यार मतदान जातलें. 14 मे मेरेन अर्ज भरपाची निमणी मुजत आसा. 1 जूनाक 7व्या पांवड्यावेलें मतदान जातलें. सोरो धरण संबंदांतल्या कथीत पयशे खंडणी घोटाळ्यांत दिल्लीच्या रावस अव्हेन्यू न्यायालयान दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांची न्यायालयीन बंदखण 20 मे मेरेन वाडयल्या. अंमलबजावणी संचालनालयान केल्ल्या कागाळींत केजरीवाल हांची न्यायालयीन बंदखणीची मुजत आयज सोंपताली. ते संबंदांत आयज खासा न्यायाधीश कावेरी बवेजा हांणी न्यायालयीन बंदखण वाडोवपा संबंदांत आदेश दिलो. 21 मार्चाक अंमलबजावणी संचालनालयान केजरीवाल हांकां अटक केल्ली. काश्मीरांतल्या कुलगाम जिल्ल्यांतल्या रेडवानी पायन गांवांत काल सावन आतंकवादी आनी सुरक्षा दळां मदीं जाल्ले चकमकीत आयज 2 आतंकवाद्यांक सोंपयले. अधिकृत सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण पुलीस, राष्ट्रीय रायफल्स आनी CRPF जोड पंगडांनी काल राती ह्या वाठारांत आतंकवादी आशिल्ल्याची म्हायती मेळटाच घेरावबंदी सुरू करून सोद मोहीम सुरू केल्ली. जेन्ना पुलीस आनी सुरक्षा दळाचो पंगड आतंकवादी आशिल्ल्या सुवातींचेर पावलो तेन्ना आतंकवाद्यांनी तांचेर फारपेट करपाक सुरवात केली. उपरांत प्रत्युत्तर म्हणून पुलिसांनी कारवाय करपाक सुरवात केली आनी दोनूय वाटेन चकमक सुरू जाली. सोंपयल्ल्या आतंकवाद्यांच्यो कुडी घडणूक थळावेल्यान जप्त केल्यात अशी म्हायती अधिकृत सुत्रांनी दिली. केंद्र सरकारान मॉरिशसाक 14,000 मेट्रीक टन बिगर बासमती धवे तांदूळ निर्यात करपाक मान्यताय दिल्या. विदेश वेपार महासंचालनालयान काडिल्ल्या अधिसुचोवणेंत राष्ट्रीय सहकारी निर्यात लिमिटेडा वरवीं अधिकृत सुविधा दितले अशें सांगलां. आनी खेळांत IPL क्रिकेट सर्तींत आयज दिल्ली कॅपिटल्साचो खेळ राजस्थान रॉयल्सा आड जातलो. हो खेळ दिल्लींत अरुण जेटली स्टेडियमांत सांजेच्या 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता.